हाय, तुम्ही बरं कशी आसाची? मुगा ज्यूसाचे व्हिडिओ मी अपलोड केलेला असा. तुम्ही पळयन जाल्यार हांव लिंक कमेंटान देता. आज आमी आनीक हेल्थी ज्यूस करया, तिळे ज्यूस. एक अर्द कप दव तीळ काढता असा. आमगे प्रति एक अपडेट मेळका जाल्यार आमची वसरीक सब्सक्राइब करयांती. 4 ಏಳು काढता असा. 1 स्पून ड्राय भाजिले काजू बी, 2 कुडको गोड, अर्ध ग्लास उदक घालून हे आता आमी ल्हान वांटून घेवया. हांगा जाय जाल्यार तशीच उदक घालून पातळ करून आईस क्यूब्स घालून मस्त थंड पिवच्याक लायक जाता. तिळ्यान तूं लायक फायबर कंटेंट आसा तशें हांव घालतना अशी पित आसा. तुम्ही जाय जाल्यार घाण पिव येता. आमची वसरीक सब्सक्राइब करनी जाल्यार सब्सक्राइब करयांती. व्हिडिओ बरे इश्ट जाल्यार लायक करून शेअर करयांती. थँक यू बाय टेक केअर.